एक्सटर्नल लोड, दोन तीन गोश्टी आसा. हांवें पळयता तेन्ना हांवें फोटोज पळयले. हांव ते कशें करता, हांव म्हज्या एक दोन बसतलो, फोटोज काडटकच आमी पळयतले. जे फायली चडशे एस्टिमेट करून धाडले आशिल्ले, तेणी सांगला म्हाजे कडेन उरचें ना. एस्टिमेट उरल्या जाल्यार सांगल्या धाड म्हणून. पूण फायनान्शियल एप्रुवला उरल्या जाल्यार we will follow up with honourable MLA आनी ऑनरेबल मिनिस्टर किशोर कुमार आनी सगळे उरल्या जाल्यार आमी फॉलोअप करून हांवूय सीएमाक आमचे रिपोर्ट हो बरोवन दितलो की फायनान्शियल फायली उरल्या त्यो क्लियर करून दिवपाक. Will follow. पयले फावटी जाला. खंयच्याच सरकारान हें केन्नाच केल्लें ना. पयले फावटी मिनिस्टर आमच्या दारी आयल्या. इतलो टायम सकाळच्यान 10:15च्यान हांगा बसल्या ते आनी प्रत्येकाचे हें तांणी पंचायत वायज, प्रत्येक वॉर्ड वायज पेशंटली सगळे बरोवन घेतल्या. आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन तांची काम करपाची पद्दत आसा, जे आमचे इश्यूज आसा, at least I can foresee की जात तितले बेगीन जातले. मेजर जी कामां आसा for new water treatment plant आनी नवी पायपलायन हे ते, ताका मातसो टायम लागतलो, लोकांकूय खबर आसा. बट तो प्रोसेस पसून ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. तांणी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की टेंडराचे प्रोसेस जो आसा तो सुरू करया म्हणून.